घेतला म्हणून आयलो बोवा मारता पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड म्हणटा काय करिना म्हणून आयज आमी गोवा वेल्या गांवांत आसा आनी मोरगात ह्या वाड्यार सद्याक आमी आसा आनी फाटल्यान तुमी पळयता आसतले एक उदक जें आसा तें सांठोवन उरलेलें आसा आनी हांगा ब्लॅकिश वॉटर जाल्लें आसा आनी थोडे दीस फाटीं आमी जो सायड इन्स्पेक्शन केल्लो आमच्या आगासायम गांवांत सेम थिंग गोवा वेल्यानूय आमकां दिसून येता। आगासायमूय सायड इन्स्पेक्शन करून आमचे जे पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे ऑफिसर्स येवन तेंच्यांनी सॅम्पल्स जी आसा ती घेतलेली आसा। तशेंच आयजूय ते येवन तेंच्यांनी ऑलरेडी सॅम्पल्स जी आसा ती घेतलेली आसा हांगातली। तशेंच आमची सेक्रेटरी आसा तेंकांय सांगलां की हांगा खंय एक ड्रेनेज ब्लॉक जाल्ल्यो आसा, क्रॉस ड्रेन्स ब्लॉक जाल्ल्यो आसा, जावं कितें जालां तें एक्झॅक्ट पळोवपाक जाय। कारण उदक समज साठलें जाल्यार हांगा कितें ब्रिडींग जावपाक शक्यता आसा, मीन्स मस्किटो ब्रिडींग जावपाक शकता, डेंगू जावपाक शकता, मलेरिया जावपाक शकता। सो त्या रितीन आमकां हें पळोवपाक जाय। हांगा एक कान आसा, तो कान क्रॉसींग जाता, उदक वयता, क्रॉस जाता, पण व्हेरी स्लो स्पीडीन वयता। सो ऑलरेडी आमी आतां जे पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाच्या ऑफिसरांनी येवन हांगा इन्स्पेक्शन केलां, सायड इन्स्पेक्शन बाकीची एरिया आसा तिवूय आमी वचून सायड पळयता की गोवा वेल्यान आनी खंय उरलेलें आसा ते। आगासायम हांगा आमी सगळे कडेन वचून पळयलां ऑलरेडी। तेजेर मीन्स कित्याक लागून हें ब्लॅकिश वॉटर कित्याक लागून जाता हेजे आजून पर्यंत तांकां रिपोर्ट येयल्लो ना। सो तो रिपोर्ट येतकूच कळटलें कशें ब्लॅकिश वॉटर जाता तें, आनी तेन्नाच आमी सोल्युशन तेजेर हाडपाक शकतले। पण हांव एक मेसेज पावोवपाक सोदता की कोणीय समज एक्जिस्टींग कान जे आसा जावं ड्रेनेजीस आसा ह्यो ब्लॉक करच्यो न्हू, आपणाचे पर्सनल हेका लागून तुमी ब्लॉक करच्यो न्हू, त्यो फ्लो जावपाक जाय। उदक समज फ्लो जायना जाल्यार तुमकांय त्रास जातले, कित्याक तुमची थंय शेतां भाटां दोंगर जे आसता ते तुमचे आसतले, घरां आसा तुमची, लोक रावता, रेजिडेंशियल एरिया आसा। सो हें खूब कडेन अशें जाता की थोडे जाण ब्लॉक करता आनी ते ब्लॉक जावन उरता। सो हें जावपाक जायना। दुसरें पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक तेंय डायरेक्शन दिलां की हेजे मीन्स गोवा वेल्या जावं आगासायम विलेजीन जावं बाकीच्या आमच्या विलेजीन खंय असो इश्यू जाला तेजेर कितें मीन्स एक्झॅक्ट कित्याक लागून हें जालां, कित्याक हेका स्मेल पासून खूब वायट स्मेल येता, ती स्मेल आमकां घेवं पासून जायना अशी हें जालें। आनी सांठोवन उरतकूच डिफरंट टायप्स ऑफ ब्रिडींग जावपाची शक्यता आसा आनी डिफरंट टायप्स ऑफ डिजीज जावपाक शक्यता आसा। सो आयज पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे येयल्ले आसा, तांकां केन्ना आमकां रिपोर्ट मेळटा तेजेर आमकां कळटलें। पयलू आमकां आगासायमचो रिपोर्ट मेळटलो, तशेंच हेल्थाचे हेका हेल्थाचो जो डॉक्टर आसा तेय येवन गेल्ले, तेंच्यांनी पळयलां, तेंच्यांनी सांगलां पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचो रिपोर्ट येवनी म्हणून, आनी तेय डायरेक्शन दितले की कितें पंचायतीक जावं खंयची डिपार्टमेंट WI डिपार्टमेंट आसा त्या डिपार्टमेंटाक डायरेक्शन दितले की कशें ते क्लिनिनेस करूंक शकतले, कशें ड्रेनेज ज्यो आसा त्यो ड्रेनेज क्रॉस ड्रेन्स आसा त्यो क्लियर करूंक शकतले। हे सगळे डिपार्टमेंट खंयचोय डिपार्टमेंट आसूं ह्या डिपार्टमेंटाक कॉन्फिडन्सान घेवन तें काम करपाक जाय। आनी जो पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हेंची मोठी जबाबदारी जाता, कित्याक हें पयल्यांदा म्हटल्यार आमकां तरी दिसून येयल्या फर्स्ट टायम इतल्या प्रमाणान उदक जें आसा तें ब्लॅकिश वॉटर जाला। सो हेजो कारण कितें आसा हो पयलूच नासलो। सो हेजो कारण कितें आसा तें पळोवपाक जाय की कितलेशे आमचे शेतकार भाव आसा तांकां आयज सारकी शेतां रोवपाक मेळना, कित्याक हें उदक ऑलरेडी स्पॉयल जाल्लें आसा। तशेंच जी स्पिसीज जावं आमची नुस्तें बीन आसा तेंय नुस्तें कितलेच कडेन मेल्लें आसा, तेंय आमकां दिसून येयल्लें आसा। सो हें कित्याक लागून घडटा हेजेर आमकां रिसर्च जो आसा तो व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा आनी हो फुडें पासून आमकां यूज करपाक मेळटलो। थँक्यू। तेजे वयर कांय ना, सारकें मरे ट्रॅक्टर हाडपाक मेळची ना, फाल्यां तांकांय बेनिफीट आसा न्हू। फाल्यां असो येदो बांद आसा, ट्रॅक्टर हाडले देंवयले शेतां, मशीन हाडले, फाल्यां हांकां मांजेकारांक डायरेक्ट हाडून तुमी हें हाडपाक मेळटा, टेम्पो वचून हाडूंक मेळटा, रिक्षा हाडपाक मेळटा। 509 पळय आतां पळय शेतकारांक सांगताय काय हे नेट ड्यान पळय शिल्प पळय म्हणटा न्हू, ते दोगूच शेतकारांचे आख्खें शेत वयता आनी कोण तिसऱ्यान, कित्याक हे सायडीन लांबचे लांब रमेशागेर कोण न्हू तेगेलो रमेश आले आनी ते सायडीन रोड करपाक ना, तेच कशें आसा तेची लांब मेन म्हटल्यार कितें ट्रॅक्टर येता तशी जागा जाय, नाल्यार बारीक मशीन हितून दोगूच शेतकार लागता। थंय हांगा 2 मीटर पावपाना, 2-2.5 मीटर 3 मीटर तर जाय न्हू आनी तूं मशीन कितली जाय पडटा ट्रॅक्टर हाडपाक? 3.5 सुद्धा पुरो मॅक्सिमम 3.5 वरां। कशें आसा तें बेनिफीट सगळ्यांक, नाल्यार ही शेतां केन्नाच रोवपाक पावची हेंय सांग तुमकां। ती दोनाय सायडीन वॉल घेवन कोण आतां कुदळ आनी हे पयलूचे भशेन ना, मशिनरी सुद्धा मिशिनाचे आतां आमची ती मशिनाचेर चलता म्हणून रोवंक पावता, नाल्यार कोण रोवंक पावताले? दोनूय एंडाक आमकां रस्तो ना, तेच सांगता तुका। तेका लागून तूं कितें कर, कमिटी तांकां आपय, सगळ्यांक आपय।
कोणा कोणाक लागता तांकां नोटीस धाड, तुज्या सायडीच्यान नोटीस धाड, तांकां सगळ्यांक आपय एक मिटींग घेवया आमी, एक डेट ठरय आनी तेन्ना तेंचे कडेन उलोवया मरे आमी की बाबा अशें अशें आसा. फाल्यां ते एग्री जायना जाल्यार आमी काय करूं शकना, एग्री जालें जाल्यार बरें जालें न्हू, कित्याक फुडें पावन ऑब्जेक्शन येवपाक जायना कोणाचेर. तेज्यान आपय तूं WID इन्स्पेक्शन बीन केलां त्या हेजें. फोन मारतालो तूं म्हाजे कडेन, फोन तो बिझी आहा, फोन करलाय तुका. करतो म्हणटरे लोक ऑब्जेक्शन करतले, आपल्या कॉन्फिडन्सान घेतला 4 लोकांक सांगला तू जाणा मागीर गव्हर्नमेंट कितें इनिशिएटीव घेता म्हणजे लोक कधी तुगे मागीर तशी क्वेरी करता. त्या लोकांक क्वेरी आसतलो, आतां म्हजी शेत वता म्हणजे म्हाका क्वेरी आसतलीच न्ही, सो ते पण सॅटिस्फाय करपा आमची काम न्ही. सो सत्यवान आज तुमकां सामको एक्टीव जाला ते सो केन्ना येतलो. सो सर सांगता तशी एक मिटींग घेवन तुमी ते करा. अशी कर शेतां जाय ना शेतां सगळी नांवां दिता तांकां नोटीस काढा आनी आपय. पयलीं दिल्ली ती रॉंग दिल्ली, नवीन हांवें धाडल्या. हय नवीन धाडले ती सगळी डिटेल काडल्या आमी. मेन लिगल हेरांक आपय रे कोण मागीर ते एग्री जाताले कांय इशू ना. ते फक्त ताणें म्हाका स्टॅम्प पेपर घेता दिसता तुमी न्ही, एनओसी एफिडेविट मारून ते कोण कडेन घेतले पुरो, ते करून घेत जाल्यार विशय सोंपता तो. चड ह्या बानाक चड वता न्ही, त्या बानाक कितें करपाचें, दोना सायडीन कॉल घेवपाची, आतां इतकी कमी अशें आनी म्हजी फिलींग जाता तितके कमी जाता न्ही शेतां वता सारकी 4 मेन कितें आसा ट्रॅक्टर व्हरोंक मेळोंक जाय, नाल्यार शेतां कोण रोवंक पावचे. हरशीं म्हूण आतां शेतां उदकान कोणाक कांय बेनिफीट ना, कित्याक शेतां गेल्यार उदकान कितें करतो रोयता काय ना. बांदाकूय बरें पडलें तुमकां सामान हाडपाक व्हरपाक तुमकां बरें पडटलें. ट्रॅक्टर हाडपाक शकता बोटीन बी आनी हांगाच खंय तरी शेड करून दवरपाक शकता 10-15 दीस आनी हांगसरली शेतां काडपाक शकता. तेच म्हणटा म्हणजे ते हेवूय रिपेर करूं जाय. ते तेंच्यानी कडेन गेला हय जेटी नाल्यार कॅप्टन, पूण ती करतना ती मागीर दुसरे ते बाकीचे ते हे जावं जायना, सागरमाला बी तो येवं जायना इशू, हांगा तो इशू आसा. हो पयलींचो फेरी पॉयंट हो तेंचो हेचो. हय मडकयच्या येवपा लोकांक ओके तो काढूंक ना तुमचे नाल्यार जागी थंय पुरवना मागीर रिकन्स्ट्रक्ट करतात मरे तुमी. हांव तुमकां तुमी काडपाचें म्हणलें काडून हें जाता सुकोन वयता कितें चिकोल आहा तो चिकोल आसा तो काडना तुमी चिकोल. तो फक्त बाना घालपाक यूज करता. तोच रे तो म्हणटा ते फ्लो जायना म्हणून. दाखय पळय पळोवया पळया. इतके सुद्धा जायना सर पूरा तर मातशें मानस उगडे ना सर हो एकूच प्रॉब्लेम ना, हो एकूच इश्यू ना, सगळ्यात त्याच सेम प्रॉब्लेम आहा. जेन्ना खावटी पडलेले बुडलेले हांगा ते माती आयली तेन्ना तशें आहा. बांद जेन्ना केलो न्हू थंयसर मानस फेल जाले ते पुरवाले बांद बांद करून कशें. पूण ते हो एकूच इश्यू ना, थंय आमट्याय सेम प्रॉब्लेम आहा. आमी फर्स्ट गेल्ले ते रेल्वे ट्रॅका सकयल पयलू ते काडटाले न्हू दाणशे कितें मारता आतां कोण काडिना रे ते तशें उरता सायडीची पुरी काडटाले वचना शेतकार घेताले शेतकार काडटाले. आतां सर कोण देवाना आतां हांगा माती भरल्या मरे चड सगळे माती हे पळय दिसता पळय मरे आनी इल्लें उदक आहा तें शेतकरी आतां ते कितकी वर्सां जाली कांय म्हाका काडूना येतय आनी सामकें फूल सुकता. सरान पळयलें तें सामकें सुकून सबन आख्खें दिसता. तूं सुकते म्हणटा, लोक बुट्ट म्हणटा. तेका दिसता तो येवन तेणी स्पेशल केला. आमचे हे मानशेची उलयता हांव ते मानशेची कांय उलोवंक शकना. लेसीन शुभम शिरोडकर. शुभम ताका विचार ही खंयची तुजी पुरसा सिल्क. आयज आमी नेवरा खाजनाचें जें इन्स्पेक्शन आसा लॉंग पेंडींग इन्स्पेक्शन जें आमी मामलेदारा कडेन मागलेलें आनी हो इश्यू जो आसा तो आमच्या ग्रामसभेनूय येयल्लो आनी आमी सगल्यो ज्यो मानशांची कवडा कशी कितें आसा बांद कितें जाल्लें आसा हें ओवरऑल हांवें जो
मामलेदार आसा तांकां लेटर केल्लें हेजे पयलीं आमी मिटींग घेतलेली सगळे आमचे कमिटी वांगडा अलॉंग विथ फार्मर्स हेंच्या वांगडा मिटींग घेतलेली आनी तेन्ना आमी डिसायड केल्लें की सायड इन्स्पेक्शन हें करतलें म्हणून आनी आयज मामलेदार आमकां डेट दिली आनी त्या डेटी अनुसार आमी हांगा सगळे सायड इन्स्पेक्शनाक येयल्ले आसा। हांगा कितें जाल्लें आसा खुबशीं कवडां वयर सकयल मोडलेलीं आसा तुमी पळयता आसतली ही मानस जी आसा ती कंडिशन सारकी ना तेजी तशीच बाकीचे लोकेशन बाकीचे मानशे आसा तेवूय आमी सायड इन्स्पेक्शन करतले। थोडे बांद जे आसा इंटरनल बांद आसा हे इंटरनल बांदांची परिस्थिती वायट आसा आनी तेच पळोवपाक लागून मामलेदार येयला कित्याक पळयल्या नंतरूच कळटा एक्झॅक्टली कितें सिच्युएशन आसा ती आनी एकदां अशें जाता की उदक ओवरफ्लो जाता बोवां पडलेलें आसा क्रॅकडावन जाल्लें आसा आनी त्या कारणाक लागून खुबशें उदक जें आसा तें हांगा आमच्या नेवरा खाजनान येता आनी तुमी पळयल्यार खूब फावटी नेवरा खाजनाचें जें उदक आसा हें उदक भरोन आमची कितलेशे जाणांची शेतकारांची शेतां पिड्ड्यार जाल्लीं आसा आनी तेंय तांकां सांगलां आमी कंपन्सेशनाकूय एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्या थ्रू घातलें आनी खुबशे आमच्या शेतकारांक कंपन्सेशन येयल्लें आसा पूण खूब जाणांक अजून पर्यंत जे बेनिफिट्स मेळपाक जाय म्हटल्यार कितें जाता कंपन्सेशन एक गव्हर्मेंट रेटी अनुसार मेळटा पण जे लॉस जाता तें खूब मायज जाता सो हें खंय ना खंय भरपाई जावपाक जाय सो तेंच्यांनी रिक्वेस्ट जी कमिटीकूय घातलेली की तेंची भरपाई जावची म्हणून बाकीची उरल्या ती सो ते कमिटीचें डिसिजन आसा पण आयज आमी मुद्दम येयल्या की एंटायर जे बांद जे आसा जावं आमची मानशो आसा ह्यो सायड इन्स्पेक्ट करून तेंचेर कितें आसा तो सोल्युशन हाडपाक टायम टू टायम कित्याक रिपेर जायना हे माणूस पळय टायम टू टायम एवरी टायम कितें आसा आमी तरी कमिटीक मामलेदाराक आमी सांगता आनी तांकां लेटराय बरयता की हेजेर जे रिपेरींग आसा ते टायमली घेवपाक जाय। आतां ही जी मानस आसा ही मेजर रिपेर अशें तरी दिसता कित्याक सायडीच्यान दोनूय सायडीच्यान ताका कॉन्क्रीट जें आसा तें कॉन्क्रीट ब्रेकडावन जाला कॉन्क्रीट गेला आनी उदक आतां तुमी पळयता आसतना मानस बॉन आसून बसून उदक क्रॉस जाता सो अशें समज जालें जाल्यार जो इफेक्ट जाता हो फूल शेतांक जाता सो तेकाच लागून आयज हें सायड इन्स्पेक्शन केलां हेजे पयलींय आमी सायड इन्स्पेक्शन घेतलेली आनी तेन्ना खुबशीं कवडां जी ब्रेकडावन जाल्ली जावं आनी कितें जाल्ली हें आमी रिपेर करून ती कमिटीचे थ्रू घेतलेली तेन्ना ही कमिटी ना तेन्ना दुसरी कमिटी आसली आतां ही नवीन कमिटी आसा आनी हांकांय आमी डायरेक्शन दिल्लें हेज्या पयलू तलाटी थ्रू इन्स्पेक्शनां जाल्लीं आसा तेणेन येवन पळयल्लीं आसा खंय कितें रिपेर करपाक जाय आनी टायम टू टायम जेन्ना जेन्ना जाय पडटा तेन्ना मामलेदाराक सांगून तेंची रिपेर हें करपाक आमी सांगलेलें आसा आनी जी बिलां जावं कितें फायली पास करपाक जाय ती आमी सांगलेली आसा। आतां आमी हेज्या पयलू जी मिटींग घेतलेली ते मिटींगेक सगळे ठराव घेतलेलो की सगळीं कवडां जी आसा ती बंद जावपाक जाय टायमली रिपेरींग जावपाक जाय आनी कमिटीचे थ्रू तेजेर एक्शन जावपाक जाय।